विसवा उपरांत तुमकां येवकार. सगळ्या लोकांचो विश्वास जोडपी बरो फुडारी प्रादेशीक पक्षांक मेळूंक नाशिल्ल्यान गोंयचे प्रादेशीक पक्ष फाटीं पडले. ही गजाल ह्या पक्षांच्या फुडाऱ्यांनी मान्य केल्या. चर्चिला कडेन तशी तांक आशिल्ली पूण तो परत काँग्रेसींत गेल्ल्यान युगोडेपा फाटीं पडलो अशें प्रुडंटाच्या मतदार राज्यांत उलयतना युगोडेपाचो उपाध्यक्ष राधाराव ग्राशियासान मान्य केलें. गोंय विधानसभेची वेंचणूक 3 मार्चाक जावपाची आसा. ह्या वेंचणुके विशीं मतदारां मदीं जागृताय करपा खातीर प्रुडंट मिडिया मतदार राजा ही खासा कार्यावळ घडोवन हाडटा. गोंयांतल्या प्रादेशीक पक्षांची लिडरशीप कमी पडली म्हूण गोंयांतले प्रादेशीक पक्ष फाटीं पडले हें राधाराव ग्रासियस आनी अमृत कासारान मान्य केलां. तुमकां दिसना की एक्चुअली दी लीडरशिप इज फेलिंग एंड यू आर ब्लेमिंग द पीपल? दॅट इज वॉट आय एम आस्किंग यू. द लीडरशिप इज फेलिंग. व्हाट डू यू फील अबाउट इट? You tumchi leadership failed or succeeded? What is it? No, leadership has failed. Why we could not lead. That is why? What was the reason? Why? The reason I have said is, you see, what happens is there must be a one leader who is acceptable to everyone. And in the last 30 years or 40 years, there's only one person I have seen who at some point of time gained a semblance of acceptability across what I would say novas conquistas and velhas conquistas. That is old conquest and new conquest. There's only one leader, and that was Churchill Alemão. He was accepted that time. That time that time because the MG leadership told all that population that he is Valmiki, who actually wrote Ramayana. No, whatever it may be, but he was accepted. Whatever, no, that is what was published there, no, Valmiki. आणि तो मराठी कविता म्हणून घेतात रे पावसा आणि तो रे पावसा मराठी. गोमंत लोक पक्षाची कार्यावळ एकदम बरी असली. कामगार, रापणकार आणि हेर सगळ्यांचो पक्षाक तेंको आसलो. मात ह्या पक्षांक मतां मेळिना ताका लिडरशीप जापसालदार आसा अशें त्या पक्षाचे तेन्नाचे अध्यक्ष अमृत कासारान स्पश्ट केलें. ज्या वेळार आमी पार्टी फॉर्मेशन करी ही त्या वेळार आमी गृहीत धरलेले की हो सगळो आसा तो आमकां सपोर्ट करतलो. कामगार वर्ग, रापणकार, नंतर शेतकरी हे सगळे करतले अशें म्हणून. परंतु आमी जे कार्य करून तांचे पर्यंत सगळे हे विचार तशे पोटोवंक जाय आसले, तांकां सेन्सिटायज करूंक जाय आसले ह्या हाजेर बी. ते सेन्सिटायज त्या इलेक्शना पर्यंत आमी करू शकले ना. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. येता त्या वेंचणुकेत लोकांनी संद दिल्यार भाजपा पेट्रोल आनी गॅस देंवयतलो अशें उतर मनोहर पर्रीकारान दिलां. दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजणेचें मानधन 1000 भर वाडयतले. प्रत्येक बायल मनशेक 1000 रुपया म्हारगाय भत्तो दितले अशी आश्वासनाय भाजपा दिवंक लागला. पक्षाचे सध्या गोंयभर जनसंपर्क अभियान चलता. हे वेंचणुकेत भाजपा काँग्रेसी आड कांय प्रादेशीक प्रश्नां बरोबर म्हारगाय आनी भ्रष्टाचाराचो मुद्दो तापयतले हे पक्षाच्या जनसंपर्क अभियानांतल्यान स्पश्ट दिसता. भाजपाचे सरकार सत्तेर आयल्यार दिसपट्टे वाडटे म्हारगायेचेर उपाय काडपाचे उतर मनोहर पर्रीकारान दिवचले मिडिया कडेन उलयतना दिले. पर्रीकार सध्या जनसंपर्क अभियाना बरोबर मतदारसंघांनी भोंवता. हो गॅस सिलिंडर भारतीय जनता पक्षाच्या राजवटीन ताजी किंमत आमी जी वाड केंद्र सरकार करूंक सोदता ती एब्झॉर्ब गोवा सरकार करतली. आतां हाका लागणारो रेवेन्यू हो जी सरकाराची लिकेज आसा आनी वेस्टेज आहा तातूंतल्यान आमी रिकवर करतले. दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजणेचे मानधन वाडयतले. तशेंच बायलांक म्हारगाय भत्तो सुरू करपाचे उतर पर्रीकारान दिला. ह्यो बाकीचे कडेन लिकेज ज्यो आसा त्यो काडून कॅश सबसिडी डायरेक्ट दिवपाचे भारतीय जनता पक्षान ठरयल्ले आहा. प्रत्येक महिलेक महागाई भत्तो म्हणून 1000 रुपया तिच्या बँकेच्या खात्यान जमा जातले की आमी हे 1000चे 2000 इमिजिएटली करतले. जाणटे आसत, विडोज आसत आनी अपंग किंवा डिफरंटली एबल किड्स आहा तांकां हे 2000 रुपया म्हयन्याक एप्रील पासून चालू जातले. हे एक आश्वासन भारतीय जनता पक्ष दिवंक सोदता. मंगळारा भाजपाचो जनसंपर्क अभियान सांखळे मतदारसंघात पावलो. उपरांत सांखळे बस स्टँडाचेर भाजपाची सभा जाली. सभेक भाजपाचे दोगूय इत्सूक उमेदवार प्रमोद सावंत आनी सुरेश आमोणकाराचे उलोवप जालें. सांखळेच्यान आमचो खबरांकार उदय परब. रियाज खान सांखळेचो नवो नगराध्यक्ष जाला. मंगळारा जाल्ल्या वेंचणुकेत ताका बिनविरोध वेंचून काडलो. नगरसेवकांनी तांचे भितर नगराध्यक्षपद ठरावीक वर्सां खातीर वांटून घेतलां. ते प्रमाण आतां रियाजाची फावट आयल्या अशें आदली नगराध्यक्ष सुनीता वेरेकारान सांगलें. पयले फावट एक मुस्लीम समाजातलो नगरसेवक नगराध्यक्ष जाला पण स्वता रियाज आणि आदली नगराध्यक्ष सुनीता वेरेकारान खोस उक्तायली. आमी ठरयल्या प्रमाणे चेअरपर्सनाचो आमी जो टर्म आशिल्लो तो आमी वांटून दिल्लो. त्या प्रमाणे आमी
विजय कुमार, नंतर हांव आनंद नाईक आनी आतां मोठो आशिल्लो तो रियाजाचो आसलो आनी त्या प्रमाणे आज रियाज हांगासर चेअरपर्सन जाता. हाज्या बद्दल आमकां खूब खुशी आसा आनी आमकां सगळ्यांत चड खुशी आसा की तो मुस्लीम समाजाचो पयलो चेअरपर्सन सांखळी गांवाक जालो. आयज खूश आसा कित्याक आमचे इतले वर्सां जाली आमचो मुस्लीम कोणाचो चेअरपर्सन सरपंच असो कोण जावं नासलो सांखळेन. हांव फर्स्ट चेअरपर्सन जालो. हांव सगळे आमच्या लोकांक आनी आमच्या कावन्सिलरांक थँक्स म्हणटा. विजय कुमार वेरेकार, सुनीता वेरेकार आणि आनंद नायका उपरांत सांखळेचो नगराध्यक्ष जावपी रियाज खान चवथो. सांखळेच्यान आमचो खबराकार उदय परब. आता घेऊया आनीक एक व्यावसायिक विसव.